संस्थेचे सभासद असा आणि ह्या भागाचे पंच सदस्य माझे मित्र म्हणजे राजेश मांद्रेकर आणि मोठ्या अभिमानाची गोष्ट असा आणि खरेच एक आपुलकेन मांद्रे हायस्कूल म्हटल्यार एक आमच्या एक जिवार एक काटोप असो कारण ह्या स्कुलांसून आम्ही एक जे शिक्षण घेतलें आमचे हायस्कूल म्हणजे जे 5वी ते 10वी पर्यंत आम्ही हांगा शिक्षण घेतलें आयज आमचे हांगासर टिचर्स आसात जे तेंच्यांनी आमकां जे एक शिक्षण दिलां आयज खंय ना खंय आमी आयज गांवाचे हिता खातीर आमी वावरता किंवा समाजान जे कितें बरे गोश्टी आसात आयज आमचे गुरू कशे आनी तेंचें एक मार्गदर्शन घेवन आमी आयज फुडें सरल्या म्हाज्या मनान एक दिसतालें की ह्या शिक्षण संस्थेन जेन्ना हांवें एक शिक्षण घेतलां एक कितें करचें कशें म्हणून तेन्ना हांवें जेन्ना एक हांगा एंट्री केल्ली तेन्ना जशें ज्या पद्दतीन हांगा आसले म्हणजे भुरग्यांक बीन अडचण जाताली तेन्ना एक तेंचो एक विशय आसलो एक बरें एक सुशोभीत एक करून दिवचें म्हणून सो तेन्ना हांवें एज अ म्हाजें स्कूल जेन्ना हांवें अभिमानान म्हणटा मांद्रे हायस्कूल हें आमचें स्कूल त्या पद्दतीन हांवें म्हाज्या एक स्वखर्चान म्हणजे म्हाज्या स्वर्गीय म्हाजे आजोबा भगवान म्हाळू नायक हेंच्या स्मरणार्थ हांवें हे मांद्रे हायस्कूलचे जे सुशोभीकरण जे बाकीचे पेवर्ड्स बीन घालपाचे ते काम हांवें तेका एक उतर दिल्लें त्या पद्दतीन हांवें तें कंप्लीट केलां अशी जायतीं कामां आसात मांद्रे हायस्कूल शिक्षण संस्थेक हांव सांगूंक सोदतां की जेन्ना केन्ना गरज आसा एज अ एक स्टुडंट म्हणून मागीर तो एक सरपंच मागीर पंच हे सायडीक दवरून एज अ स्टुडंट म्हणून केन्नाय कितें गरज आसा तेन्ना हांव तेंच्या बरोबर आसतलो तशेंच आमच्या स्कुलाक जायत्यो गोश्टी हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चराची गरज आसा आमकां देवी भगवतीच्या कृपेन आमकां बऱ्या पद्दतीचो आमकां एक अध्यक्ष लाभलेलो आसा केशव मांद्रेकर हेच्या रूपान आनी जायती हांगा यंग टीम आसा इवन म्हाजो एक सारको क्लोज फ्रेंड ज्या शिक्षण संस्थेन आमी 5वी ते 10वी पर्यंत आमी केले म्हाजो मनोज जोशी होय सुद्दां आसा आनी अशे बऱ्या पद्दतीचे सेक्रेटरी जावन आसा आनी जायते हांगासर आसात आमचे रावजी कोणाडकर आसात हांगा तुमी पळयतात सगळे जायते आमचे जे ह्या संस्थेक लागून धडपडटात की तेंची तळमळ हांव देवी भगवती कडेन मागता की जे कितें तेंचे आमचे विशय आसात हे मांद्रे हायस्कुला बद्दल हे बऱ्यापैकी सुसज्ज इमारत जावची आणि ते निश्चित रित्या देवी भगवती ही कौल दितली आणि हांवें जशें सांगलां त्या पद्दतीन म्हाज्या कडच्यान एक ह्या मांद्रे हायस्कुलाक एक 2 क्लासीस दिता म्हटलें ते आतां काम सद्या चालू आसा आणि बेगेंतल्या बेगीन कंप्लीट करून जावचें अशें हांव देवी भगवती कडेन मागता आणि कितें बी कसली गरज आसा मांद्रे हायस्कूल हें म्हाजें स्कूल ह्या अभिमानान आनी ह्या अधिकारान हांव सांगूंक सोदतां की ह्या स्कुलाक जी कितें गोश्ट लागतले त्या टायमार तेंच्यांनी म्हाका जर उलो मारचो हांव तेंच्या बरोबर आसा आनी देवी भगवती कडेन परतून एकदां मागणी करता की ह्या मांद्रे हायस्कुलाची बरी भरभराट जावनी बरी सुसज्ज इमारत जावनी आनी एक सबंद गोंयभर एक नांव करचें तेंचें आमकां पेवसय घातले त्या कार्यक्रमात जी आमी पार्टी गेल्ली आसा ते आमचे ह्या वक्ताचे सरपंच तेंच्यांनी आमकां प्रॉमिस केल्ले की आमी तुमकां असं सुशोभीकरण करपाचें काम करून दिता म्हणून आणि आज तेंच्यांनी हे काम आपले पूर्ण केल्ले आसा त्या वक्ता मांद्रे शिक्षण संस्थेच्या वतीन आमचे माजी सरपंच जाल्ले आसा ते आमचे मित्र प्रशांत बाळा नायक यांचं सगळ्यात पयलीं हे आमचं काम करून दिल्याबद्दल मी अभिनंदन करतो आणि संस्थेमार्फत मांद्रे शिक्षण संस्थेमार्फत जे काही तेंच्यांनी आमकां सांगलेले जे काही गोष्टी करून दिते म्हणटा लागीं सगळे त्यांनी पूर्ण केल्ले आसत ते वक्ता परत एकदा संस्थेच्या वतीन सगळे आमच्या मांद्रे शिक्षण संस्थेच्या वतीन आणि हायस्कूल मांद्रे हायस्कुलाच्या वतीन आम्ही त्यांचे आभार व्यक्त करतो आणि त्यांच्यांनी ही जी काही बरी गोष्ट केल्ली आसा ते पुढे हेचेही पुढे आमकां तेंचं सदांच सहकार्य मेळटलें आणि त्याचबरोबर आमचे दुसरे एक पंच आसात आमचे राजेश मांद्रेकर यांच्यांनी सुद्दां आमकां काही मदत करचे म्हणून त्यांच्यांनी सुद्दां आमकां मदत केल्ली आसा अशा ह्या सगळ्यांचे आमी आभार मानतो आणि ही जी काही कामां चल्लेली आसा इस्कॉलाची आमच्या ज्या हायस्कुलाची आणि आयज आमची इमारत सुद्दां जाता ताका सुद्दां तेंच्यांनी आमकां भरघोस असो पाठिंबो दिल्लो आसा किंवा भरघोस अशी मदत केल्ली आसा हे सगळे गोष्टी गृहीत धरले जाल्यार हेंच्यांनी जो काम केल्लो आसा ह्या क्षेत्रांत जावं आमची एक सुशोभीकरण म्हणा किंवा वास्तू उबारपाच्या कामाक जी आमकां काही मदत केल्ली आसा ती आमचे प्रशांत नायक आमचे माजी सरपंच आणि सध्याचे विद्यमान पंच यांचे आम्ही पुन्हा एकदा सगळ्यांच्या वतीन हायस्कुलाच्या वतीन आणि मांद्रे शिक्षण संस्थेच्या वतीन आम्ही आभार व्यक्त करतो. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.